जेन्ना हे सगळे असे ऐकले खरेंच आंगार कांटो येवपासारको एक ल्हान भुरग्याक व्हरोन चॉकलेट दिवप खावंक दिवप आनी व्हरोन मागीर ताका ते मारप विचार करप ना क्रायम म्हणटा पळय न्हू तो सामको डळडळीत जाला अशें आमकां दिसता आनी ह्या क्रायमाक लागून खरें म्हणलें जाल्यार लोकांच्या मनान जो भंय आसा न्ही तो झिरो लेवलाचेर आसा अशें दिसता. कित्याक लागून मारला आसतलें पण कित्याक लागून मारला आसतलें तेंची मनस्थिती आतां हें खरें म्हणलें जाल्यार इन्क्वायरीच्या हेज्या प्रमाणे आसा. अजून कांय जावंक ना 2च दीस जाले आसा तेंचे इन्क्वायरीचे जे हे आसा तेजे त्या प्रमाणे ते लोक काम करतले कशा कशा रितीनी तेणी कित्याक लागून मारले कात करून मारले हें बारीक इन्क्वायरी वयर तो आमकां सांगूंक शकचो ना न्ही पूण आमी परत येतले तुमकां सांगपाक लागून आनी थोडे दिसांनी आमी परत ही चवकशी हेचेर आमी फॉलोअप करीत रावतले. कित्याक लागून मारले कात लागून मारले एका भुरग्याक मारप हें खंय तरी तेजें इंटेंशन कितें आसूंक शकता हें पयलीं पळोवपाची गरज आसा. इंटेंशन कितें आहा तेजें कित्याक लागून तो मारता हें पळोवपाची चड गरज आहा. तो मानसीक कितें आसा तो पळोवपाची गरज आहा. ताका खंयच्या वाटेन ब्लॅकमेल हें आसा जाल्यार तें पळोवपाक जाय म्हणजे आवयक कितें तरी सतोवपाक लागून तशें कितें तरी हें करपाक लागून एक मनशाची एक आसता तेजे आवयक सतोवपाक तेजे बापायक सतोवपाक एक तिडकी बराबर शेजाऱ्यांची हें आसता तशें आसूंक शकता. आतां कितें कात जालें ती इन्क्वायरी आसल्या कारणान आमकां तशें खोदून PIक आमकां तशें विचारपाक हें ना पण विचारतले आमी 2 दिसांनी सांगला सराक सांगला हांवें 2 दिसांनी हांव परत येतलें तेन्ना म्हाका तुमी सांगचें पडटलें अशें म्हणून. आनी आतां एक कितें आसा ना मरे खरें म्हणजे अख्खे गोंय न्हू सगळे आमी पयलीं आयकताले कितें म्हणून की भायल्या स्टेटान न्हू अशें सगळें जातालें अशें सगळें जाता पूण आज गोंयान आमकां अशें दिसून येता की ल्हान ल्हान भुरग्यांचेर हो अत्याचार जाता आनी तांकां तेंचो बळी घेतलो जाता आनी घरानूच पुरले जाता. महानंदाची केस हांगा जाल्ली ह्या फोंड्याची हितून पुलीस स्टेशनार महानंदाची केस जाली तेन्ना एक आमकां असो शॉक जालो आनी आतां हो आमकां दुसरो शॉक आसा. तरी PI सांगता की लोक इतले बरे आसा की तेंच्यांनी कॅमेरा बसले आनी हेका लागून विथीन 2 दिसां भितर सगळे तांकां डिटेक्ट मेळ्ळे की भुरगे थंयसरूच आसा थंयसर भायर वचूना आनी म्हणूनच तांकां आनीक इजी पडले. म्हणून हांव लोकांक सांगूंक सोदतां प्रत्येकान आपल्या घरा फाटल्यान फुडल्यान मरे कॅमेरा आसप चड गरजेचें आहा. कोणाचेर केन्ना कशें हें जातलें कोणूच सांगूंक शकना. कायदा सुवेवस्था कशी आसा कायद्याची वेवस्था डळडळीत आसा. कायदो जर आज सारको आसलेलो खून केल्लो भायर इजी भायर सरता. हांगा पॉलिटिक्साचे लोक अशे आसा चेडवांचेर बायलांचेर अत्याचार करता. आज वुमन डे आनी ती मेला ते बी एक चेडूं ते फाल्यां परवा व्हडले जावन ते बायलूच जातली आशिल्ली बायल आसात ते पण तशा भुरग्याक आज वुमन डेक म्हाका लोकांक बधाई दिवपाच्या वेळार एक दुख्ख त्या आवयक म्हाका सांगूंक म्हाका तोंड येना. तुमकां खरें सांगता आज बायलांचो दीस मनयतात म्हणटा आमी आनी ह्या बायलेचेर आज अशें चांचून मारलेले भशेन त्या भुरग्याक मारून कितें दाखोवंक दिले. लोकांनी सादूर जावप चड गरजेचें. गोंयांत फर्स्ट टायम असो प्रकार घडला की आज पर्यंत अशें घडोंक नाशिल्लो पूण आजून पर्यंत एक सुद्दां पॉलिटिशियन आहा पळय तो एक सुद्दां ह्या गांवांत तेंचे आवय फॅमिलीची मेळोना कितें आसा खबर आहा पॉलिटिशियन हे तेंच्या बद्दल म्हाका उलोवपाचें हें ना कित्याक कायदो पळय आसा न्हू हो सगळो तेंच्याच अड्ड्यार आसा. तेंच्या भुरग्यांनी कितें केल्यार जाता तेंच्या सगळ्या कोण आसा सैरादारांनी ते सगळें केल्यार जाता. शेवटी म्हणूनच सांगता न्हू कायदो आसा तो सामको जमनीर आसा तो वयर केन्ना सरना पाड घालून दवरला सगळे क्रायम काम. न्याय मेळ्ळो ते पर्यंत तुमी तेंच्या वांगडा आसतले ऑफकोर्स आनी आज पर्यंत गोंयान आमी तेच केल्लें आसा. आमकां ह्या लोकांच्या सगळ्यांनी हेंच्यांनी जेन्ना म्हाका कॉल केले हांवें सांगलें की बेश्टे ताका आजीवस कारावास न्हू असल्यार फाशी जावपाची गरज आसा. आज भुरग्याक खरें म्हणलें जाल्यार फक्त लॉकअपान धरून ताका पोसलो म्हणून जायना. हांव जुइजां कडेन मागणें करता अशा मनशाक जाता तितले बेगीन शॉर्टकट मेडिकल मेळ्ळा सगळे ऑन द स्पॉट्सांचेर सगळे कॅमेरा बिमेराचेर सगळे फॉरेन्सिक्स हे बी रिपोर्ट सगळो येयल्लो आसा जाल्यार ताका आनी लांब रुंद करप ना आनी तांकां व्हरोन कोलवाळे जेलीन तांकां पोसप ना. असल्याक सोमते फाशी दिवप धाडप गरज ना. फाशी म्हणजे फाशी हें जावपाक जाय.